सो हॅलो एवरीवन फ्रेंड्स, सगळी कशी आहे तुम्ही? बरी आहे सावथ बोलाय की तुमगे बरी आहा आनी जेयली हायली पिली कितें कोत्ताय. सो आतां हांव बसोन तुमकां उलयतां. आयज न्ही हांव खूंय भायर सरलो ना आनी जालें 2-3 दीस जाले गेलो ना. कितें सांगूना तें आमी सरान हाडला तो भायर धाडपाक आमकां एवॉयड करता कित्याक ह्या टेम्परेचर वता लागून. हरशीं तर तुमी चोयलां हांव वचोन तुमकां सुपर मार्केट जावं कितें दाखयतालो, पूण आतां सद्या घरा कडेन आहा. आनी सांगपा म्हणल्यार फ्रेंड्स तुमकां सगळें खबर आसतली, तुमी सोशल मिडियार जावं न्यूजार चोयलां आसतलें कुवेट कितें जालें तें बिल्डींग हावस पेटून आमगे जे इंडिया भाव गेले ते बाबडे तेंचे पासत आनी तेंगे फॅमिली पासत आमी जस्ट बरें मागपाचें, बाकी कितें आहा तें सगळें देव जाणो. आनी हिंग ती गरमी आहा, हिंग सदांचे भशेन गरमी आहा, जे भशेन टेम्परेचर आसत थिंगा कुवेटा जावं दुसऱ्या अदर गल्फ कंट्रीनी सगळें गरमी आसता, गोंयांनी गरमी आसता. पूण सगळे पोटा लावन काम करताय, खंयच्या टायमार कितें जायत तें कोणाक सांगपा जायना. सो हांव इतलें मागता कितें आहा अशें करून हांव एकमेकाक आदार करून हें करपाचें. सडनली केन्ना कितें जावपाक शकता, तेका लागून खूंय कडेन जावं, आमगे गोंया जावं दुसरे कडेन जावं दुसरे कंट्रीनी जावं, सगळे कडेन आमी एकमेकाक आदार दिवपा जाय. कित्याक टायम तो एक येता, आयज आहा फाल्यां ना. तेका लागून आयच्या लायफ आमी आयज एन्जॉय करपा जाय, कितें आहा तें बरे भशेन. फाल्यां दीस कोणें चोयला, फाल्यां दीस आमी चोयलो. तेका लागून मेन थींग आमकां जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना आमी आमगे फॅमिलीक उलोवन करून अशें करून आमी दीस काडपा जाय. कित्याक जे मनीस मोस्टली भायल्या गांवांनी काम करताय ते सगळे. आनी जे वयर हांव चडूय सांगना, तुमकां खबर आसतली कशें करून कितें तें. सेकेंड थींग फ्रेंड्स, हांव काल चोय सिटींग गेलोलो, चर्च दाखयली तुमकां, मिसा जायते दिसान गेलोलो, पूण हांव मिसा वयतलो आनी चर्चीन तुमकां हांवें थोडें दाखयलें तुमकां, हेजे वयल्यान आनी थोडें दाखोवपाक उरलां, तेजे वयल्यान मागीर एक्सप्लेनूय करतलो नेक्स्ट टायम वयता तेन्ना. आनी हांव हे फ्रेंड व्हिडियो कोत्ता न्ही, आतां हांव व्हिडियो गॅप दिन दिन कोत्तलो. गॅप दिन दिन कित्याक कोत्तलो की डेली तर व्हिडियो केले न्ही तेजो मिनींग आसपाना आनी तें बरें जावपा न्ही, कित्याक तें वेल्यू आसपाना. सो बरो एक टॉपीक आहा, जावं की खंय भायर गेलो कितें गेलो, हांव कोत्तो व्हिडियो 3 दिसांनी 4 दिसांनी एक व्हिडियो कोत्तलो. कित्याक कितें तर वेल्यू आसपाक जाय, कितें हांव सांगता तो कित्याक तुमी टायम काडून व्हिडियो चोयताय आनी हिंगाय काम आसताय. सो तेश कोन चिंतलां बरें व्हिडियो करपाक, तुमकां दाखोवपाक कितें तें one of the best thing, कितें तर एक्सप्लेनेशन हांव कोत्ता, कितें दाखयता, कितें जावं कितें तर वेल्यू मेळपा जाय, कितें जावपा जाय. आनी बरी बरी आनी प्लेसी उरले दाखोवपाक एक्सप्लोर करपाचें, लायक शॉपिंग मॉल्स उरले, म्युजियम्स आहाय आनी जायते प्लेसी आहाय कुवेटा. सो चोयन हांव वयतलो, कित्याक मागीर न्ही 15 दिसांनी एक हॉलिडे आसता आनी 15 दिसांनी हॉलिडे मेळटा, कित्याक आमी 2 जाणां. सो तें आमगें रुटीन आसता, हांव एक संडे वयता तो एक संडे वयता, सो तेश करून जाता. आनी विदावट मीस आयकनासतना खंय वचपाक मेळना. फर्स्ट युट्यूबा लागून म्हज्यान डायरेक्टली ते प्लेसीर वचपाक जायना. फर्स्ट मीस जाले उपरांत मागीर बस धरून खंय वचपाक जाता वो टॅक्सी धरून. सो तेश करून हांव आनी हांव तुमकां कितें आहा तें बरें दाखोवपाक ट्राय करता आनी कितें आहा तें बरें बरें व्हिडियो करपाक. आनी तुमकां सगळ्यांक first thing thank you very much मुगे सबस्क्रायबर फ्रेंड्स फॅमिली. आनी लास्ट संडे हांव भायर गेलो तेन्ना म्हाका मुगे सबस्क्रायबर मेळ्ळो 2 जाण, पूण तांकां हांवें व्हिडियोन गेलें ना कित्याक म्हाका मिसा वचपाक लेट जातालो. तांकांय बी thank you very much, ती म्हाका येवन मेळ्ळो थिंगा. सो आनी जायते म्हाका कमेंट्स येताय, हांव तुमगे कमेंट्सां लायक घालता. जेदो टायम मेळटा तेन्ना बरो हांव क्यू आनी व्हिडियो करतलो आनी लायव्ह येतलो आनी तुमकां सगळें सांगतलो, जॉबा व्हिडियो जावं दुसरे व्हिडियो सगळें करता हांव. अशें करून आमी हें करपाक बरे भशेन रावपाचें. आनी तुमगेलो टायम जो आहा व्हॅल्युएबल, कित्याक तुमी चोयताय तो time valuable, very important. So friends आतां म्हण तूं हिंग गरमी आहा कितें आहा, काम तें काम. आतां तुमी जिंगा आहाय तुमगे तर परिस्थिती चोय, तुमकां तर येवपा दिसता तुमगे फॅमिली सांडून सारकीच परिस्थिती आहा जाल्यार येवपा हिंग गल्फान. हांव म्हणना येवपा अशें करून हें आहा, पूण चोप सिट्युएशन चोय, तुमकां जर थिंग बरो जॉब मेळटाय थिंग काम कराय, तुमकां तर थिंग नाका, थिंगा सिट्युएशन तुमकां लायक जायना, थिंगा एनवायरमेंट लायक जायना, हिंगा ये हिंगा काम बरें आसता, पूण बरें स्किल जॉबा हे तुमगे ड्रायव्हींग जालें जावं कुकींग हितून कॉफी शॉपान जावं दुसरी शॉपिंग मॉल्स आहाय, हॉटेल्स आहाय, कंप्युटरा उद्दन जावं तेसा उद्दन बरें बरें हितून ये. घरान म्हणटू हावज मेडा जॉब आसता, ड्रायव्हरा जॉब आसता, कुका जॉब आसता, नर्सी जॉब आसता आनी भायर कंपनीन जायते जॉब आसता. पूण तुमी चोयाय तुमगे ओन रिस्क घे आनी ये. सो अशें करून आहा हिंगा गल्फान लायफ म्हणटाय तें. आनी जायत कडेन अशें करून अशें करून जाता चोय प्रोब्लमां हिंगा न्ही जायत गांवांनी तुमचो येना आसतलें फ्लड्स जाताय आनी कितें जाता, इंडियेकूय कितें जाता, गोंयानूय कितें कितें जाता, जायत कडेन आयकपा येता. सो कितें आहा अशें करून सगळें लायफ वयता, आमी बरें करून रावपाचें, एकमेका पासत मागपाचें आनी संवसारान वयर वयर आमी सरपाची बरें बरें करून कितें करून. तशें करून घरा भितर आनी सगळें केश करून कितें आहा तें चोय, कितें इम्पोर्टंट वस्तू नाका तें भायर मारपाचें, कितें हिंग पासून तशें करून आहा चोय. आतां फर्निचर जावं कितें कितें रुमां अशें करून पार्टिशन केलो आहाय ती वुडनाची जावं फालतू नाका जालो कर्टन आहाय कितें आहाय सगळें आतां काडपा ती हिसबाला उडयता तें बल्दी येताय. सो तशें करून तुमी तुमगे सरावंडींग आहा तें चोय केशें करून कितें सेफ्टी दवराय, फायर सेफ्टी, राती लायटी बेटी सगळी सारकें ऑफ कराय, स्विच बी सारकें चोय, गॅस सिलिंडर बी सारको ऑफ कराय आनी आप आपल्यागे सेफ्टीन रावपाचें, दुसऱ्यांगेली सेफ्टी सांबाळपाची आनी सगळें चोय तुमी सारकी प्रिकॉशन सगळें घेवन आनी खूंय काम करताय थिंगा सगळे कडेन एकमेका सांबाळून बरें करून रावपाचें. कित्याक मनीस जावन आहा व्हेरी इम्पोर्टंट, वस्तू इम्पोर्टंट न्हय, वस्तू वस्तू वेल्यू ना, मनशा वेल्यू आहा. आनी हांव म्हणटा तेका लागून आमगे सीएम बाबाक हांव मागतालो जात जाल्यार सगळ्यांक एक जॉब दिवन आमकां आमगे फॅमिलीक दवर, कसलोय तरी जॉब दिवन बरी सॅलरी दिवन आनी कितू इंडस्ट्री आहाय, हॉटेल लायन, फॅक्ट्री जावं आनी आनी कितें बरी बरी गोंय इंडस्ट्री आहाय. सो अशें करून गोंयकार आमगेले खूंय पावपा न्हय, आपल्यागे फॅमिलीक उरतले. सो आमी देवाक मागपाचें इतलें आमगे फॅमिलीक आमी रावपा आनी आमगे गोंय आमी काम करता की भायर तुमकां खबर आहा केशें करून कितें तें लायफ, चार पयशां लागून जीव वयता चोय, चार पयशे जोडपा लागून. सो इतली म्हगे फ्रेंड्स आयची मॅसेज. आनी हांव व्हिडियो करतलो, बरो बरो व्हिडियो हाडटा तुमकां मुखार, पूण मातसो तरी व्हिडियो लेट जाता जाल्यार म्हाका प्लीज फॉरगीव कराय, कित्याक हांव व्हिडियो करता तें म्हाका सारकें दिस्तू करपा जाय, कित्याक घरा कडेन व्हिडियो करून कांय फायदो ना, कांय दाखोवपाक मेळपा ना म्हाका तुमकां. सो कितें आहा तें भायर हांव दाखयतलो केशें करून कितें आहा तें, आनी मागीर चोया केशें करून व्हिडियो जाता तो मुखार वयलो सांगत तुमकां हांव अपडेट सगळें दिता हांव तुमकां. आनी तुमी फ्रेंड्स बरें करून रावाय आनी चॅनलाक सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, शेयर कराय आनी मोग आसा friends. So take care, bye bye friends.